तिबेरासाच्या दर्याशीं जेजू नव्यान शिसांक दिश्टी पडलो. हे परी तो दिश्टी पडलो. सिमांव पेद्रू, जोंवलो म्हणलोलो तोमास, गालिल्यांतलो कानाचो नातानियल, जेबेदेवाचो पूत आनी ताचे शिसां मदले आनीक दोग एकठांय आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक वेतां. तांणी ताका म्हणलें, आमीय तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी होड्ड्यान चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळ जातच जेजू वेलेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टानो, मासली कितें तरी पडल्या मूं? तांणी ताका जाबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, होड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून ताची रांपोण ओडूंक जायना जाली. जेजून मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी. तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपले वयले आंगले पेंगटाक बांदले आनी दर्यांत उडकी मारली. पूण मासलेन भरलोली रांपोण ओडीत ओडीत हेर शीस आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळार पावले तेन्ना तांणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशाच्या उज्यार दवरलेली मासली. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्या तांतली मासली हांगा हाडात. होड्यार चडून सिमांव पेद्रून रांपोण तोडीर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलेली आसली आनी इतल्यो व्हड मासल्यो आसतनाय रांपोण पिजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नुस्त्याक येयात. तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नुस्त्याक बसलोल्यांतल्या कोणाकूच कालीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणो आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो, तशेंच मासलीय दिली. मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो ती ही तिसरी पावट. नुस्तो जातोच जेजून सिमांव पेद्रूक म्हणलें, सिमांव, जुवांवाच्या पुता, हांचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय? ताणें ताका म्हणलें, हय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणून. जेजून ताका म्हणलें, म्हजे मेंढरां राख. दुसरे पावटी ताणें ताका विचारलें, सिमांव, जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, हय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणून. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें तिसरे पावटी ताका विचारलें, सिमांव, जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे पावट विचारलां देखून पेद्रूक कोंत जाली आनी ताणें असो प्रतिपाल केलो, सायबा, तूं सगळें जाणूय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणूय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्यो शेलयो राख. हांव तुका सत सांगता, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातोच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय घेवन व्हरतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक मोहिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. देवाचें उतर हें.